एसटीच्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो विषय अजून पुरायेन सुटावो जावंक खंयचेय परिस्थितीत रिजर्वेशन घेवनूच रावतले गोयच्या आदिवासी फुडाऱ्यांनी निश्चय केला आणि त्या खातीर समाजाची ताक दाखोवपाची तयारी केल्या। ब्रेस्तारा 13 ऑगस्टाक पणजे बदला म्हाड्डोळच्या क्रांती मैदानार विराट मेळावो जातलो। उठाचो संस्थापक प्रकाश वेळीपान म्हायती दिली। गोंयांत 4 मतदारसंघांनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवचें म्हण एसटी फुडाऱ्यांनी नेट लायला। बरोच तेंप हुमकळत पडलेलो हो विशय आतां जशी विधानसभा वेंचणूक लागीं येता तसो तापपाक लागला। रिजर्वेशनाचे प्रोसेसाक गती येवची म्हण 13वेर पणजे मेळावो करपाचें ठरयल्लें। आतां पणजे बदला तो म्हाड्डोळा सांजे 3 वरांचेर जातलो। सरकाराक आनीक नो चान्स। रिजर्वेशन करून घेतले म्हणजे घेतले, नाजाल्यार फळां भोगपाक तयार रावात। गोविंद शिरोडकारान शिटकावणी दिल्या। युनिटी आसा हे दाखोवपा खातीर आनी जे सरकारान नोटिफिकेशन काडलें आसा तो 1 वर्स पर्यंत 13 ऑगस्ट 2025 साकून जे पेंडींग आसतलें आमी ह्या वेळार पयले फेजीचे जे गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन करतात, पूण अजूनय त्या संबंदी आनीक 2 फेजी उरले आसात जी म्हणजे इलेक्शन कमिशन डिलिमिटेशन जे कमिशन आसा हेजे पर्यंत फायनल आमकां जे इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा तो जावपाकच जायो। आणि म्हणून आग्रहाची आमची भुमिका मांडपा खातीर 2027 आमकां हें रिजर्वेशन गोंयच्या त्या मतदारसंघाक जावपाकच जाय आनी त्या संबंधी जो प्रोसेस आसा तो जाता तितले पयलीं म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री सर म्हणजे 2.5 म्हयने, कारण टायम इज रनिंग, टायम फास्ट, कदाचित 7 म्हयने इलेक्शनाक उरले कडेन आसात आनी म्हणून आमचे तकल्याक आसा हें जाता तितले बेगीन, कारण ऑलरेडी 4 इलेक्शन आमकां चुकले आसात 2007, 2012, 2017 आनी 2022 अशें जावचें न्ही। आनी म्हणून सरकाराचें सुद्दां दिसचें की ह्या लोकांक दिवपाक जाय हेजी जाणीव करपा खातीर आमचो ठरल्या प्रमाणे 13 ऑगस्ट 2026 हो दीस पडटा ब्रेस्तार। जागा आसा, व्हेन्यू आसा, क्रांती मैदान म्हाड्डोळ फोंडा हांगा गोंयच्या तमाम आमच्या ह्या सिस्टमा आसले ज्यो मिटींग येताले, युवा वर्ग, महिला वर्ग, सगळे आमचे एसटी बांदव गोंयचे सगळे एसटी बांदवांक आमी मानतात एक आमी पिसफूल असो हो आमचो गेट टुगेदर आसा, महामेळावो म्हणपा जाता। तांकां आमचे युनिटीचो युनिटीचो संदेश गोंय दिवचो आनी 2 म्हयने भितर हो जो उरलेलो प्रोसेस आसा रिजर्वेशना संबंधी तो जावचो हेजे खातीर लार्ज गॅदरींग आमी करतात। प्रगत आसतलें आमचे खातीर फुडाचे कार्यक्रम पळयले आसता किंवा जे आमचे संघटने म्हणून मारलो ह्या तरेन ही आमची चळवळ सामके गांवा पर्यंत पावले आसा। सादारण आमचे जे टार्गेटा प्रमाणे जातली आनी वेवस्थीत काल तुमची सीएमा कडेन मिटींग जाली, त्या मिटिंगेक कितें अशें ठोस कितें आमी इतलें सांगलें की आमकां मिटींग जातलें आनी जे उरलेले 2 फेजी आसा ताचे बेगीन कर म्हणून आनी एश्युरंस दिलें आसा तो जाता बेगीन जातलें। त्या संबंधी जो ऑफिसर बी अपॉयंट करपाचो ते सुद्दां जाता बेगीन जातलें। 3 ते कितले पर्यंत तुमचो हे चलता? साधारण 3.5 ते आमी म्हणल्यार 3 पर्यंत पयसुल्ल्यान येतले 3.5 आसूं 5:30 जाता। कितें असो वेगळो कितें प्रोग्राम जावं काय फक्त भाशणां आसतलें कितें आसतलें? स्पीचीस आसतले आनी एकठांय येवप, युनिटी दाखोवप, रॅली बी कितें ना तशें एक स्पष्ट करता तुमकां की 13 तारीख कित्याक 13 ऑगस्ट कित्याक, कारण ते आमकां जस्ट रिजर्वेशन जो दिवपाचो तो एक्ट जो आसा, कायदो जो आसा तो गेल्या वर्सा 2025 13 तारखेक पास जालो। ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें आनी ह्या 1 वर्सा भितर जे तरेन तो सगळो एक्सपर्टायट जाल्लो आनी शेवटची जी डेट ऑफ अपॉयंटमेंट जे आमकां निर्देश दिवपाचे इलेक्शन कमिशन ती 4 गोंयचे उरिल्लो। सो आतां ही जी चळवळ जी आतां आमी सुरू केली कित्या खातीर केली की इतके म्हयने जाले, 11 म्हयने जाले हे 4 गोंयचे हें ना म्हणटकच हांगासर आमकां उठाव केल्या शिवाय कांयच मेळना। तुमकां दिसता की 2027 इलेक्शनाक हे रिजर्वेशन तुमकां मेळटलेंच आनी करून घेतले जाल्यार करून घेतले म्हणजे घेतलेच, नाल्यार हें आंदोलन कित्या खातीर करपाचें, हो उठाव आमी कित्या खातीर करपाचो? सपोज बाय चान्स बी आमी सोदना, नो चान्स
जालें ना तर कितें कांय आसतलें ते फुडले मागीर परिणाम